सुसेगाद दंपार पळोवणारांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार। हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता। आज मायाची 3 तारीख। सुरवातेक खबर हांगा ऑस्ट्रेलियासून। मायाच्या 3 तारखेक हांगा ऑस्ट्रेलियांत नवो केंद्र सरकार वेंचून काडपाक एलिसांवां जातलीं। आमचे दोग गोंयकार उमेदवार हे एलिसांवांत आसात। वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया हांगा ऑस्ट्रेलियन लेबर पार्टी हाचे जनिता मॅस्करेनस, जे सद्याक वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया हांगा स्वॉन हांगा MP म्हूण आसा, आनी दुसरो जावन आसा लिओन रिबेलो, पयलेच फावट लिबरल नॅशनल पार्टी हाचो मॅकफर्सन गोल्ड कोस्ट क्वीन्सलँड हांगाचो उमेदवार म्हूण एलिसांवांत आसा। एलिसांवांचो निकाल मार्चच्या 3 तारखेक सांजच्या वेळार म्हणल्यार कळून येतलो। दुसरी खबर रोमाच्या व्हॅटिकन शारांतसून। गेल्ल्या सुमारांत पोप फ्रांसीस हाचो इंतेर जालो। हजारांनी लोकांनी सेंट पीटर स्क्वेअर हांगा ताच्या इंतेराक भाग घेतलो। जायत्या जाणांनी टीव्हीचेर पळोवन पापसाहेब फ्रांसीस एप्रिलाच्या 21 तारखेक ह्या संवसारांतलो अंतरलो। UK स्विडनसून सुमार 100 मायज माणकुली भुरगीं ह्या जुबली वर्साक पापसाहेब फ्रांसीस हाच्या मुखार आपलो कार्यक्रम करचे आसले, पूण व्हॅटिकन हांगा पावल्या उपरांत पापसाहेब फ्रांसीस हाचे मरणाची खबर आयकून दुखेस्त जाले। तांच्या सांगाती आसलो पिलार संस्थेचो पूण स्विडन हांगा इगोर्जेंत वावर करता फादर लुकस रॉड्रिगेज, आनी ताणें आमकां सांगलें। With me is a huge Goan choir of almost 100 children, 100 plus, along with their families, and we are the part of the Jubilee celebration in Rome. Now, with the sad passing of Pope Francis, it has taken a different turn about this celebration. The entire group took part in the Requiem Mass for Pope Francis, and tomorrow will be another big celebration, the Jubilee celebration for all the teenagers. The last 3 days was days of experience, meeting so many people, so many different groups. Our own group over here, the children, they have participated and they really enjoyed every moment of that. आमचो मोग आमी पाठयता आनीक ही जी भुरगीं ज्या ह्या रिदमीक स्क्वेअरान भाग घेता ती अंडर द वेन्स मचाडो, तो तांकां भुरग्यांक बरे भाशेन गायनां शिकयता आनी दुसरी कांतारान डान्स शिकयता। तांकां एक सोयीक मेवता आपली आर्त, आपलें टॅलंट देवाची वाखाणणी करूंक। आपल्या आवय बापाय सांगाता सुमार 200 लोक हांगासर आयलोलीं आसा। जोरी आमी दुखी जालीं पोप फ्रांसिसाच्या मरणान, तरी आसतना एक काळजी घेतली, सोयीक घेतलो, आनीक जो मोग पाप साहेबान आमकां दाखयलेलो उदीक जाल्यार दुसऱ्यांच्या मोय पासान जिवंक बोक्सोन्यांचो मोग आनी गरिबांचो मोग हे भुरग्यांनी सगळे हांगासर अनुभवले। I'm the choir master of Rhythmic Score, and we are from all the way from United Kingdom, and we are representing United Kingdom for the Jubilee of Teenagers. We are supposed to perform today at the Circus Maximus, but due to the sad demise of Pope Francis, we are now got the privilege to attend his funeral today, and it was one of the best moments ever for our choir. It was a true blessing to be at Pope Francis's funeral and pay our last respects to him before he was buried. So we are a choir that started in 2017 with 25 children, and now we boast a singing army of almost 150 children, and gathered here today in Rome we have 210 pilgrims, that is including children and adults, come all the way from England just to pay our respects to Pope Francis before he is buried. Look at this guy. Hi, we are Rhythmic Score, and today we went to the Pope's funeral. It was very moving, and we are so grateful for this opportunity.
blessed with this great opportunity that we are in the Rhythmics group, and we got an opportunity to come for the Pope's funeral, and we feel very proud about it and happy. Very happy and overwhelmed that we got a chance to be at the Vatican. What originally was planned to be a fun event, we're all going to dance for the Jubilee. What happened was the Pope passed, and well, that turned into an even more biggest memory for us. We're really happy, and all the kids made it. We took a lot of trouble. Thank you very much. Hi, my name is Ethan. Today we attended the Pope's funeral. Although it's pretty chaotic, I'm really blessed that we all got this opportunity. It's Renson, and I'm a part of this choir from Rhythmics Goa. We've come all the way from Swindon, and it's a great blessed opportunity to be here to attend the Pope's funeral, and it's just a great blessing overall. At the Pope's funeral is 1 in a million, and being here itself is a blessing. And this opportunity doesn't come back, and we're all really blessed and really grateful to be here. Thank you. Bye. अनेक महत्वाची खबर म्हणल्यार गेल्ल्या सुमानांत गोवा आणि दामान आर्चडिओसीस हाचे 9 पाद्रींनी आपल्या पाद्रीपणाचो मुन्यारपणाचो भांगाराचो उत्सव ओल्ड गोवाच्या सी कॅथेड्रल हांगा मनयलो. बिशप इमेरिटस अलेक्स डायस ह्या मिसाक हाजीर आसलो. 50 वर्सां आदी देवाक भेटयलेले आनी देवान आपले काकुतीन मोगान आनी पदवेन तांचे फुडकेपण भरले आनी ही 50 वर्सां तांणी जेजूच्या मोलान बरे भाशेन काम केलें आनी जेजूची कृपा आनी जेजूचो आशिर्वाद तांचेर आनी तांच्या भावाचेर सदांच आसलो. त्या खातीर आयज ते देवाक दिनवासतात आनी तांचे बरोबर आमी देवाक दिनवासुया. 9 पाद्री बाव, पाद्री अमांडियो वालादारस, पाद्री कार्लोस मेंडेस, पाद्री मानियल फेर्नांडीस, पाद्री जानेरियो रिबेलो, पाद्री डोमिंगोस तोमे परेरा, पाद्री फ्रांसिस्को झेवियर परेरा, पाद्री जेफ्रिनो डिसूजा, पाद्री मोसिमियो अफोन्स दी अतायड आनी पाद्री मार्टिनियो दोरादो हांणी आपल्या पाद्रीपणाचो भांगाराचो उत्सव मनयलो. आमचे लागीं उलयतना पाद्री मार्टिनियो दोरादो हाणें सांगलें की तरणाट्यांनी पवित्र सोबेच्या वावरांत हात मारपाची चड गरज. पवित्र सोबेच्या वावराक हात मारूंक जाय आनी पाद्री जावपाक जावं सिस्टरी जावपाक फुडें सरूंक जाय आनी हे पवित्र सोबेचो वावर फुडें व्हरूंक तांणी आदार दिवंक जाय. आमच्या तरणाट्यांनी पवित्र सोबेच्या वावरांत उस्कदर दाखोवंक जाय आनी इगोजेच्या धर्मीक प्रोग्रामांत आनी ही भाशेन ते बरें करीत रावतले. हांव पवित्र सोबेन वावर करतना जाणटे आसले पिडेस्त आसले वचपाक दाखयतालो आनी तांकां खेरीत भेट करूंक वयतालो. हीच म्हाका म्हजी खुशालकाय आनी दादोसपण. खबर आतां पणजेसून. गेल्ल्या सुमारांत काँग्रेस पक्षान पणजेच्या आझाद मैदानार संविधान बचाव अभियान हाचे बाबतींत एक जाहीर सभा केली. हातूंत काँग्रेस पक्षाचो युरी आलेमो हाणें उलयतना बीजेपीच्या सरकाराची भरपूर टिका केली, अदीक करून ट्युरिझम हाचे बाबतींत. टुरिझमाचो मॉडेल आज टुरिझम कित्याक पाड जाता? टुरिझम पाड जाता कित्याक? दिस गव्हर्नमेंट हॅज फेल्ड इन इट्स पॉलिसी. आमची जी पॉलिसी आहा, आमची परंपरा आहा की क्रिस्तांव, हिंदू, मुस्लिम भाव आमी एक. ह्या परंपरा लागून देशभर न्हू आख्खे संवसारभर लोक येता, पूण आमचे मदें कम्युनल करपाक, आमचे मदें डिवायड करपाक जे प्रयत्न हो सरकार करता, द टुरिझम इंडस्ट्री इज गोइंग फ्रॉम बॅड टू वर्स. आज 4 दीस आदी मायकल लोबोन हेडोन दिलो
आणि हेडॉनाचे म्हणपाक लागलो 50% रिसेशन जाला. उत्तर जरी तर तुम्ही विधानसभेन चयल्यार 90% फ्लो सारको ओव्हरफ्लोईंग. हॉटेलेर आमगेलो बाब हेल्टन आहा, सगळे रूम खाली. इतले गोंयांत आज पाड जाता भावंदो भयणींदो. गोंयची कल्चर, गोंयची आयडेंटिटी पाड घालपाक हे सगळे मुखार सरलेले आसा. तर ह्यो जावन आसल्यो कांय सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायले देशांत रावतले गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळुया दुसऱ्या सोमारात. ते मेरेन मोगा संदी.